आज आमी ह्या आसा खाजना ह्या गांवांत पाळी पंचायत साखळी कॉन्स्टिट्युएंसीचो एक गांव जो फ्लड अफेक्टेड विलेज म्हणटा एक वॉर्ड हो आसा. सो हांगा आमी विजीट करपाक गेल्ले स्पेशली आनी पळोवपाक गेल्ले की लोकांचे कितें डॅमेज जाला, कितें जाला. हांगा थोडीं घरां आसा तेंच्या घरान जशें बाकीच्या कडेन उदक गेलां, तेंचे टीवी, तेंचे इलेक्ट्रॉनिक्स बाद जाला, तेंचे फर्निचर स्पॉयल जाला, अशें आयज परिस्थिती आसा. सरकार केन्ना तेंकां मदत करतलो, कितें करतलो हें लोकांक कोणाक खबर ना, आनी कितली करतलो तें कित्याक रिपोर्ट करून गेला तलाट्याचो. पूण आयज आमकां आयकपाक येयला की हांगा कोणाचें कितें मोडलां जाल्यार ते आतां खंय इंजिनियराक धाडटले फुडें. सो वी डोंट नो की फुडें कितें जातलें, कशें जातलें. विधानसभेन प्रमोद सावंतान स्टेटमेंट दिला सीएमान की 15 दिसां भितर लोकांचें कॉम्पेन्सेशन मेळटलें. आमकां पळोवपाक जाय मेळटलें काय ना तें, कित्याक 2 वर्सां फाटीं आतां कंटिन्युअस पेडण्या तालुक्यान फ्लड्स येताले, चांदेल येताले, आमचे इब्रामपूर येताले, परते साळान येताले. सो ते लोकांक फार्मर्सांक पासून अजून कॉम्पेन्सेशन म्हणटा ते मेळोंक ना, एक रुपया मेळोंक ना. सो ह्या लोकांक सायक्लोनाचे पासून जे हे जाल्ले ते पासून कॉम्पेन्सेशन लोकांक मेळोंक ना. आतां ह्या लोकांक केन्ना मेळटले काय ना ते आमकां खबर ना, पूण आमच्या कडेन जी जाता पळय ती मदत आमी तेंकां करता. आयज कितलेशे लोकांक जेन्ना आमी उलो मारलो एक की सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवन आमकां ह्या लोकांक हेल्प करची म्हणून, जाल्यार हजारांनी गोंयकारांनी ग्रॉसरीज दिले, कोणे कपडे दिले, कोणे आनी कितें इलेक्ट्रॉनिक्स दिले, कोणे पयशे दिले, अशें करून आमी आमच्या कडेन जाता पळय त्या रितीन आमी काम करीत. आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 7-8 दीस जाले कंटिन्युअस भुरगे ऑन फिल्ड काम करता, डिफरंट डिफरंट एरियान काम करता. आनी स्पेशली एक बरी गजाल म्हणटा ती हे आरजीच्या थ्रू आमी एक एक करपाक सक्सेसफूल जे जाले ते म्हणटा ते आमी गोंय एक कॉमन एक युनिटी एक सिंगल गोंय कशें आमी युनायट करपाक एक सक्सेसफूल जाल्ले आसा. आयज आमच्या वांगडा आसा हांगा बेलिमची टीम, हांगा बेलिमचे थोडे भुरगे येयल्ले आसा. स्पेशल ते एक टॅम्पो ट्रॅव्हलर करून येयला भितर, तेंच्यांनी ग्रॉसरीज हाडला, तेंच्यांनी आनी कितें मॅट्स हाडला. स्पेशली तेंच्यांनी रात भर बसून पॅकिंग केला, कोणे कोणे दिला ते कितें एकठांय केला. सो हे एक डॅडिकेशन आपल्या गोंयकाराच्या मोगाक लागून. आतां आमचे जे हे पॉलिटिकल पार्टीज आसा आमकां फक्त डिवायड करता रिलीजनाच्या नांवाचेर, क्रिस्तांव, हिंदू, साऊथ, नॉर्थ, सालसेट, हे ते. हे जे डिव्हिजन आहा पळय ते डिव्हिजन आयज काबार जाल्ले आसा आनी ते ह्या फुडें आनीक काबार जातले. आनी हे जे पॉलिटिकल पार्टी जे डिव्हिजन करपाक सोदता पळय ते म्हाका जावपाचे ना. ते इतले वेलिमच्यान कितले पयच्यान तेंचे रिलीजन डिफरंट, आमचे रिलीजन डिफरंट, पूण एक गजाल जी आमकां युनायट करता ती म्हटल्यार गोंयकारपण आमचें. आनी आमी बींग अ गोंयकार, बींग अ पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आयज आमकां हे युनायट करता. आनी हांगा कोण जात पात कांय पळयना आनी एकामेकाक हेल्प करता आनी उमेदीन हेल्प करता. कोणाक आमी तेंकां फोर्स करिना की बाबा तुमी तेंकां हेल्प करपाकूच जाय, कंपलसरी तुमी येवपाक जाय. तेंच्या सायडीनसून आमकां फोन येतात की आमी हेल्प करपाक सोदता, आमी अफेक्टेड विलेजीस आसा थंय येवपाक सोदता. आमी येतात कितलेशे सालसेटाच्यान टीम पावले, काणकोणाच्यान टीम पावले, तिसवाडीच्यान पावले, बार्देसाच्यान पावले, डिफरंट एरियाच्यान टीम हे फ्लड अफेक्टेड एरियेत येवन काम करतात. हांव मागतां आमचो डेगलीबाब आसा, डेगलीबाब आमचो कॉर्डिनेटर वेलिमचो, तेज्या कडेन मागता की तेणी सांगचे की आयज ते हांगा लोकांक लागून कितें घेवन येयला, तेंकां मोटिवेशन कशें मेळ्ळां करपाक. माय मावचो नमस्कार तुमकां गोंयकारांक. आयज आमी रेवोल्युशनरी गोवन आर वेलिची कॉन्स्टिट्युएंसी टीम आयज हांगा पावल्या एक आमच्या भावाच्या उल्याक लागून. जेन्ना आमी पोंडा काम करताले आमी रेवोल्युशनरी गोवन्स, तेन्ना म्हजे टिमीनी चोयलें हांव एकलोच काम करतालो. सो तांकांय दिसलें की आमी तुज्या बारा एक दीस काम करतली म्हणून. आनी सगळ्यांनीच एक टँको कसो दिलो म्हाका, चल आमी एक दीस खंय तरी या. तर हांवें मनोजाक एक फोन मारलो, मनोज म्हाका एक दीस दी आमी खंयच्या गांवांक वचपाचे सांग म्हण. तर मनोजान म्हाका सांगलें आमी हिंगा सांगळी या आनी तिंगाय एक हें करया म्हण. सो आमी सगळीं तयार जालीं ती दिवपाक. आनी हांव हें आमकां सगळें दिलां तें जावं तेमी ऑफर केलां तें हांव तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. जावं तो लोक जावन दिकारपाली, ड्रामापूर, सांत जोझेफ डी आर एल, चिंचिनी, सारजोरा, वेल्ली, तोळीकांटो, बेतूल हांकां आनी थोडे जाण भायर आसात तेमी आपलो फुलना पाकडी दिल्या आनी ताकाच लागून हांव तांकांय आनी ताज्या फॅमिलीकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमचे भुरगे आसात, तुमी फाटल्यान चडशे भुरगे पळयता ते आमचे साखळे कॉन्स्टिट्युएंसीतले भुरगे आसा. आयज अशें जाल्लें आसा की हांगा कितलीशीं घरां आसा पूण बींग एम एल ए सीएम हांगा पावोंक ना, सीएम लोकांच्या घरांत येवंक ना. वयर येयलो गेलो खंय अशें कितें जालां, पूण बींग एम एल ए तेजी ड्युटी आसली की हे प्रत्येक घरांत इच एन्ड एवरी घरांत तेणी वचपाक जाय. आयज भायल्या लोकांची शॉपां इनॉग्रेट करपाक हे सीएमांक टायम आसा.
तुका सीएम म्हणून निवडून ह्याच लोकांनी एक एमएलए म्हणून पयली तुका निवडून हाडलो, एमएलए झालो म्हणून तू आज खंय तरी चीफ मिनिस्टर झालो. जर ह्या लोकांनी तुझ्या वयलो हात काढलो जाल्यार तू देवतलां तो हात ह्या फावटी 100% काढटले, भितर डाउट ना आमकां. पूण तुमकां सांगता विश्वजीत राणे जेन्ना आमी ज्या गांवांनी वयता त्या गांवांनी एटलिस्ट विश्वजीत राणे येता तरी नाल्या बायलेक तरी धाडटा. आयज तेंच्या पांयापुंजी जमीन हाडल्या पळय तशी हाडलेली आसा. आनी म्हाकाय खबर आसा की आयज आमी ह्या गांवांत पावला सीएमूय पावतलो. कित्याक सीएमांक आपले सीट सध्या वाचोवपाक जाय, तेंकां पॉलिटिक्स करपाक जाय, आपलें राजकारण करपाक जाय. हेंच जर जुवारी नगरान जाल्लें, हेंच जर चिमला जाल्लें जाल्यार ते वयर झोपडपट्टेन जाल्लें जाल्यार हे सीएम न्हू आख्खी गव्हर्मेंट मशिनरी थंय लावपाचें. लास्ट टायम कोविडाक लोकांक सांगपाक सोदता, कोविडाचे जेन्ना फर्स्ट लॉकडावन जाल्ले तेन्ना पेड्यान तेंच्यांनी म्हापसा ग्रावंड घेतलेलो, त्या ग्राउंडाचेर तेंच्यांनी मायग्रंटांक दवरले, तेंकां जे फेसिलिटीज आसले तेंकां फूल स्टेडियमाचेर दवरले, तेंकां ब्रेकफास्ट, तेंकां लंच, तेंकां डिनर, तेंकां आनी कितें सामान. आनी तेच्या फाटल्यान तेंच्यांनी आपलो फूल गव्हर्मेंट मशिनरी, डेप्युटी कलेक्टर लायले, तलाटी लायले, बीडीओज लायले, सगळे लावन तेंचे तेंची सेवा करताले. हांगा जेन्ना लोक इतले आतां फ्लड अफेक्टेड आसा, तलाटी येयला एक फक्त रिपोर्ट करून गेला, त्याच्या मागीर ते लोक जिते आसा मेला, ते कितें करता, तेंचे घरां क्लीन आसा काय ना, तेंच्या वॉन्टींग क्रॅक पडला काय ना, तेंचे इलेक्ट्रॉनिक्स कितें जाला, कोणेच विचारपूस करूंक ना. म्हणल्यार गोंयकारांक आमच्या आयज जशें तुमी पयलां आसतले की 30 वर्सां जे मायग्रंट येवन रावला तेंकां ह्या सरकारान भुमीपुत्र केल्ले आसा, गोंयकार केल्ले आसा. म्हटल्यार जे खरे भुमीपुत्र आसा, जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे गोंयान आहा पळय, तेंकां आयज गोंयान वेल्यू ना. हे लोकांक कळपाक जाय, स्पेशली कळपाक जाय. काल आमी पयले गोंयान पट्टे घालून सीएमाच्या स्टेटमेंटाक समर्थन करपाक हजारो लोक येयल्ले, त्या लोकांक हजारांनी लोकांक जमपाक तेंकां कांय हे ना, तेंकां कंडिशन ना, तेंकां कसले परमिशन लागना. पूण रेव्होल्युशनरी गोवन जर कितें करतले जाल्यार आमकां परमिशन लागता, आमकां पुलीस लागता. आतां पयर आमी असेंब्लीन वचोकूच ना, वयच्या पयलींच आमकां अरेस्ट केला प्रिव्हेंटिव्ह. जाल्यार तुमचे पट्टेवाले गोंयान पट्टे घालून थंय बोवाळ जे मारताले पळय, तेंकां कोणें परमिशन दिल्लें? तेन्ना तुमचो पुलीस फोर्स तुमी कित्याक तेंचेर यूज करूंक ना? बींग अ होम मिनिस्टर सीएमांक एक सांगपाक सोदता, जे तूं आयज पुलिसांक यूज करता आमच्या अगेन्स्ट, तुका सांगपाक सोदता की 90% तुजे डिपार्टमेंट, मोर दॅन 90% डिपार्टमेंट आसा ते आरजी वांगडा आसा. कित्याक तुज्या असेंब्लीन जेन्ना तूं पुलीस फोर्स दवरता आनी तेंकां जेन्ना जेवण दिना, तेन्ना पयलो फोन आमकां येता, तुज्या पुलीस स्टाफांच्यान फोन आमकां पयलीं येता की आमकां जेवण दिवंक ना म्हणून. कित्याक तेंकां आयज जर होप आसा आनी तेंकां जर तेंचे प्रोब्लेम सॉल्व जाल्ले कशें दिसता जाल्यार फक्त आरजीत करतली म्हणून तेंकां होप आसा. ते आनी कोणाक फोन करिना, आमकां फोन येता. सो बींग अ होम मिनिस्टर तूं फेल जाल्लो आसा, बींग अ एमएलए तुज्या कॉन्स्टिट्युएंसीन आयज जर लोकांची परिस्थिती पळयत, लोकांच्या घरान जेन्ना आमी एंट्री करता आनी पळयता तेन्ना तेंची परिस्थिती रडपाक येता. सीएम तूं ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो, ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो एमएलए तूं आनी गोंयचो सीएम तूं. बींग अ सीएम, बींग एन एमएलए, तुवें ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन केला तरी कितें? एटलिस्ट म्हाजी तरी सीएमांक सांगपाक एक मेसेज दिवपाक सोदता, म्हाजी तरी साखळे कॉन्स्टिट्युएंसीन काम करपाची जर्नी आयच्यान चालू जाल्ली आसा. जशे जशे दीस वयतले, भुरगे भरपूर आसा आमच्या वांगडा, अशें चिंतू नाका की तुका भिवन कोण फाटी सरतले. तुजे गोंयान पट्टे घालपी आहा ते तुज्या फाटल्यान आसतले, पूण जे काळजान गोंय घेवन रावता, जेंच्या रगतान गोंय आसा आनी गोंयकारपण आसा पळय, जेंच्या रगतान क्रांती आसा, क्रांती करपाची एक तेंच्या भितर एक डिटर्मिनेशन आहा पळय, ते भुरगे आमच्या वांगडा आसा, ते फियरलेस भुरगे आसा. सो जसोसो टायम वयतलो तसो साखळी मतदारसंघान तुवें कितें वाट लायला, लोकांक कशें सकयल दवरल्या, दामून दवरला, भिवन दवरला, हे सगळें आमी एक्सपोज करतले. म्हाका खबर आसा आयज फाल्यां तूं ना तुजी बायल तरी हांगा तूं धाडटलो, धाड तूं कोणायकू धाड, आमकां फरक पडना. आमकां जायत तुमी लोकांक हेल्प केल्लें, कित्याक तुमी काय तुमच्या पयशांनी हेल्प करचें ना, आमी टॅक्साचो पयसो भरलेलो आसा, त्या टॅक्साच्या पयशांनी तुमी लोकांक हेल्प करतले. पूण एक तुका ही एक मेसेज ही सिंपल की साखळी मतदारसंघान तुजें सीट कशें वाचोवपाक जाय पळय ते वाचय, कित्याक लोक रडटात हांगा, लोक रावल्यात तुका उडोवपाक. आमी मुद्दामून आमकां हांगा येवपाची गरज नासली, पूण जेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा कोण येवंक ना म्हणून आमी हांगा पावले. आमचे भुरगे गांजा बिंजा सगळ्याक गेल्ले, जेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा कोणूच पावंक ना, सीएम सुद्दां पावंक ना, तेन्ना हांगा आमकां येवचें पडलें. सो हांव सगळ्या भुरग्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदतां की एक उलो मारता तेन्ना तुमी सगळे वांगडा येतात आनी गोंयकारांक सपोर्ट करपाक फुडें सरतात. आनी वेलिमची टीम ऑल द वे फ्रॉम वेलीम ते आयज हांगा येयला. आतां कितले दीस जाले ते कलेक्शन करतात, पॅकिंग करतात, हें करतात, ते सगळे करून आयज ते स्पेशल गाडी करून हांगा येयला. सो तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे ज्या लोकांनी आमकां आजून मेरेन सपोर्ट केला, कोणें ग्रॉसरीज दिला, कपडे दिला, कितेंय दिला, इन विच एवर वे कोणें आमकां हॅल्प केला, तेंकां सगळ्यांक
देव बरें करूं म्हणटा अशेंच गोंयकार आमी एकठांय रावया, ही चळवळ ही क्रांती फुडें व्हरया. देव बरें करूं.